आयज ह्या एम्ब्युलन्साचे निर्वेशनाक आमचे मदीं आहात काणकोणचे आमदार आनी तशेंच गोवा विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तोडकर सर, तशेंच आमचे चेअरपर्सन आसा सारा मॅडम आनी तशेंच डॉक्टर बाकीचे सगळे स्टाफ म्हणून इन्कमचे सगळे काणकोणकार. म्हाका दिसता फाटल्या दिसा आनीक हेचे इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आनी आज ही दुसरी. ह्यो दोनी ज्यो एम्ब्युलन्स येयलाय त्यो आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान येयलाय तशेंच आमच्या सहकार्यान. काणकोणाक अत्यंत हेची गरज एम्ब्युलन्सीची गरज आसली कित्याक फाटली त्यो ज्यो एम्ब्युलन्स आसल्यो 4 कितें आसल्यो जाय मोडले दिसता. पूण एक मडगांव सावन वचोन येता पसून एक 2 एम्ब्युलन्स पावना मदें तितून पेशंटाक कितें जाता जाल्यार आनीक एम्ब्युलन्साची गरज आसता. आनी आतां सतरा विचारलें ड्रायव्हर आसा काय म्हणून एम्ब्युलन्स गेली म्हणून जालें ना, त्याच बरोबर ड्रायव्हरांची सोय उरपाक जाय. कित्याक नाजाल्यार ड्रायव्हर ना एम्ब्युलन्स आसा अशें जावपाक जायना. ड्रायव्हरांची गरज जाता आनी एखादे ड्रायव्हर ना तर सरा कडेन आमी रिक्वेस्ट करया आमकां ड्रायव्हर दिवपाक. ह्या हॉस्पिटल इतलें बरें निवळ आसा पूण हितून पसून आमकां अल्ट्रासावंड करपाक पसून म्हाका दिसता थंयसर मनीस नासतलो. मशिनरी सगळी आसा पूण हिवू सरा आमी रिक्वेस्ट करून हेल्थ मिनिस्टराकय रिक्वेस्ट करून होय हेचेर कोण ऑपरेटर कोण तरी उरपाक जाय. नाजाल्यार कितें जाता थिंग जर मशीन आसा आनी जर मनीसूच ना तें ऑपरेट करपाचो तर कांयच फायदो ना, आजून कांयच फायदो ना. तेन्ना सरान हेतून मातशें लक्ष घालचें. आनी हांव चड उलयना, सराक आनी ज्या डॉक्टरांक जे रिक्वेस्ट करून ही जी आमकां एम्ब्युलन्स मेळ्ळा त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे हॉस्पिटलाचे ज्यो एम्ब्युलन्स आहाय तेमची त्या ड्रायव्हरांनी कॅर घेवपाक जाय. कित्याक एक एम्ब्युलन्स घेवन गेली फाल्यां मोडला ना दुसरी आहा म्हणून ती तशीच दवरची न्हू, ती रिपेर करपाक जाय. ही केन्ना मोडत म्हणून सांगूंक जायना. तेन्ना ह्या हेतून तुमी दोतोरांनी आनी जे ड्रायव्हर आहा पळय तेमी लक्ष दिवपाक जाय. इतलें सांगून हांव म्हागे 2 शब्द पुरो करता. देव बरें. पयलीं म्हणल्यार तुमकां सगळ्याक कॉंग्रेच्युलेशन दिता हॉस्पिटलाक, कित्याक तुमकां काल एम्ब्युलन्स मेळ्ळा. एक कमतरता तुमची जी आसली ती आयज पुरी जाली आसा. डॉक्टरा विचारलें तेन्ना तशेंच रमान सांगलें तशें 4 एम्ब्युलन्स आसली, एक बिगडली आसा. हांव केन्ना पळयतालें कित्याक एम्ब्युलन्स कोणी बंद ना जालो, एकच पेशंट एम्ब्युलन्स रावताले आनी 4 पेशंट 2 पेशंट कोणी बंद नाजाल्यार मडगांव आमी धाडटाले एकच एम्ब्युलन्साचेर. तातूंत म्हळ्यार त्या पेशंटाक रावपाक पडटलें आनी ताणें कितें तरी जावपाक शकतालें. पूण आतां जी एम्ब्युलन्स मेळ्ळी आसा तेन्ना 1-2 पेशंट आमकां मडगांव धाडपाक मेळटले. तशेंच बाकी ताजे नंतर कोणी तरी बंदान पडलो जाल्यार तांकां बीन न्यू एम्ब्युलन्साक धाडपाक मेळटले. म्हणून म्हाका दिसता की हे जे स्टेप सरकारान उबारले आसा म्हणजे सरान जावं CM प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हेणी एक सपोर्ट करून आमकां ह्या हॉस्पिटलाक एक एम्ब्युलन्स दिली आसा. म्हणून परत एकदां तुमचे सगळ्याचे कॉंग्रेच्युलेशन करता. आनी एक मेंटेनन्स करपाचें बरे भशेन दवरपाचें हें काम तुमचे हॉस्पिटलाचें आहा आनी तें बरे भशेन दवरतलें अशें बागयता. आज एम्ब्युलन्साचें उद्घाटन करपाच्या निमित्तान तांकां नगरपालिका नगराध्यक्ष सारभाई देसाय तशेंच रमाकांत नायक अध्यक्ष कारवारी बाकी सगळे स्टाफ आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते त्या संघान आपल्या भावन भयणां म्हणजे सगळ्यात पयलीं हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे आमी आभार व्यक्त करता. कारण फाटल्याच असेंब्ली वेळाचेर जे ह्या हॉस्पिटला संदर्भात जे गंभीर विषय आसात डॉक्टर स्टाफ आनी बाकी सगळे विशय हाजे टॉप प्रायोरिटीची मिटींग जाल्ली. तातूंत एक विशय तेंचें डिसिजन जाल्लो की डॉक्टर्स जे मडगांवच्यान किंवा बाकीचे येना तांचेर व्यवस्था जर करतले तात्काळ ह्या वाठारांत जे कोण डॉक्टर आसात ते काणकोण म्हालांतले की तांकां तात्काळ तांणी कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर अपॉयंटमेंट दिवची असो प्रकारचो विशय तो 100% दोतोरांची शॉर्टेज आसा ती भासपाक जायना तो विशय. आनी त्याच बरोबर अन्य स्टाफाचो विशय आसले जे विशय की जो दावादी आसलो जगपूर आसलो हे प्रामुख्यान म्हाजे कडेन प्रश्न करत आसताले आनी अशें कडचे हातूंत टॉप प्रायोरिटीची मिटींग जाली तातूंत कांय अत्यंत म्हत्वाची डिसिजन जाली. आनी ताजो भाग म्हणून जो आसा न्ही आज आमकां एम्ब्युलन्स एम्ब्युलन्साचो विशय म्हणजे काणकोण पासून मडगांव वचप म्हणजे एम्ब्युलन्स सारकी नासत जर जातली परत समस्या म्हणजे ह्या दृश्टिकोनाच्यान ज्यो कांय टॉप प्रायोरिटीन गजाली करपाक जाय त्या गजाली संदर्भाचे गांभीर्यान सरकारूय गंभीर विचार करता, हेल्थ मिनिस्टरूय विचार करता आनी एक काणकोणच्या लोकांची संवेदनशीलता
किंवा हांगा सुद्दां स्टाफाची जी कांय समस्या म्हणजे स्टाफ जर शॉर्टेज आसत जाल्यार तांकां डबल ड्युटी ह्यो कांय गजाली म्हज्या लक्षांत येता. त्यामुळे त्या मिटिंगेची परिस्थिती म्हणून जी आसा आमकां त्यामुळे सगळ्यात बरी गजाल कशें एक कालच पंगड दिसा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर वन ऑफ द बेस्ट कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणजे म्हाजे गाडी म्हणजे मेंटेनन्स करपी म्हणजे म्हाका हांव केन्ना भितर सुद्दां आसा क्लीन दवरपाच्या सुणांतर बरी एक गोष्ट आनी त्याच बरोबर जे स्टाफ शॉर्टेज आसून सुद्दां तुमी ज्या तरेन ताजें हँडल केलें त्यामुळे तो तावडीस असो बाकी स्टाफ आसलो त्यामुळे तुमी कौतुका पात्र म्हणजे जी जर तुम्ही काणकोणचे आसात जाल्यार थोडीशी संवेदना चड आसा कारण म्हाका दिसता 70-80% स्टाफ जो काणकोणचो आसा त्यामुळे स्वाभावीकपणे आसा न्ही त्या संवेदनशीलतेन आमी काम करप म्हणजे म्हजो घरचो मनीस तो म्हजो गांवचो मनीस तो अशा ह्या भावनेंतल्यान काम करता अशी जाणीव म्हाका आयिल्ली आसा. त्यामुळे ताज्या पेक्षा चड काम करचें आनी एक बऱ्या हेल्थ सेंटराचो कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचो एक आमकां एक दर्जो मेळिल्लो आसा तो कांयच रिमेट टिकोवता आनी तातूंतल्यान आमी जनतेची सेवा करची. त्यामुळे अशाच तुमचे कडच्यान बरें काम करपाचें आनी अशेंच केन्ना तरी आमकां येवन तुमकां शाबासकी दिवपाची एक संदी मेळची. त्या निमित्तान तुमकां सगळ्या स्टाफाक आनी शाबासकी दिता आनी त्या संदर्भांत आसा आमी सगळेच जाण काळजी घेता अशा प्रकारे. त्यामुळे सगळ्या जमिनी सगळे म्हज्या वतीन आभार व्यक्त टॉम माननीय सभापती रमेश तवडकर हांचे आभार व्यक्त करता. त्याचबरोबर कंट्रोल मिसोचे चेअरपर्सन सारा मॅडम, स्थानिक काउन्सिलर आमचे अरोमाबाब यांचे आम्ही आभार व्यक्त करतात. त्याचबरोबर अन्य पंच सदस्य पक्षाचे नगरसेवक आणि कोणी जे आसा त्यांच्या सगळ्यांचा आभार व्यक्त करतात.